तर हांव तेन्ना एक आन्सर घेयला हांव खास करून कृषी म्हणजे शेती विकास तुमकां खबर असेल हांव कृषी विकास उद्योग शाखेचेर 1973 सुरू केला 30 वर्सां आनी 3 वर्सां पयलीं हांवें 4 गेलो तिचे जे बिजनेस आसले एग्री बाकीचे चड हावजिंगूच कोणी दिता किंवा बिजनेसाक कोणी दिता पूण शेती वेवसाय कोण आशिल्ले 50 लाख फक्त 50 लाख आशिल्ले आनी फक्त 24 शेतकरी आमचे अकाउंट होल्डर आशिल्ले आमच्या बँकेत आनी आयज 2012 ते जवळ 5.5 कोटीचे आनी 4.5 शेतकरी किसान क्रेडीट माध्यमा मार्फत म्हाजे कडेन अकाउंट केल्ले आसा बारीक शेतकऱ्याक करून आयज वेळ खूब थोडा आसा ते पयलीं तुमकां म्हणटा शेतकऱ्या खातीर गव्हर्नमेंट कितें करता काय म्हणटा सकाळ पासून प्रत्येक एनिमल हजबंड्री किंवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान किंवा DRDAन सांगलें बारीक गव्हर्नमेंट खूब स्किमी आसा पूण बँकूय इनडायरेक्टली कांय तरी हितून थंय स्कीम आसा ती तुका कोणाकूच कळना ना कशी काय म्हळ्यार पळय बँकेचो रेट आसा बँक ही तशी पळोवपाक गव्हर्नमेंट एजन्सी न्हू आमी पब्लीक सेक्टर तर आमचो दर जो आसा 12% तुका किसान क्रेडीट कार्ड दिता 12-13% पूण सेंट्रल गव्हर्नमेंट कितें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा 7% लावपाचें म्हणून आमी 3 लाखा पर्यंत आतां 3 लाख चडांत चड जे भारताचे शेतकरी आसा ते कमी तुका येता पूण स्मॉल फार्मर तेंची 3 लाखा वयर कर्ज जे आशिल्ले कर्जाचे अशे शेतकरी खूब कमी आसतले म्हणजे 3 लाख कर्ज जे आसा केंद्र सरकार 7% दिता तुमकां शेतकऱ्याक आनी आमी म्हणटा बँकेचो दर 12% म्हणटा हो जो 5% जो फरक आसा तो सेंट्रल गव्हर्नमेंट जेन्ना आमी स्टॅच्युटरी ऑर्डर जाता तेन्ना आमकां रिइम्बर्स करता म्हणजे शेवटी शेतकऱ्याक 7% मेळ्ळे म्हणजे तुमी म्हणटा शेती खातीर कर्ज